आम्ही पॅसेंजरच्या इथून येतो, आमचा काहीच ते खबर ना. आता तो मारूक लोक प्लॅन करतात. असोल्टाच्यो घटना दिसान-दीस वाढतूच आसात. आज परत एक धक्कादायक अशी घटना कुलवाळे हांगासर घडल्या. टॅक्सी ड्रायव्हर एक ट्युरिस्ट पॅसेंजराक घेऊन वतना वाटेर कांय कारणान त्या पॅसेंजरान गाडी रावयल्ली. मात अचानक येवन ड्रायव्हराच्या तकलेर ताणें हल्लो केलो. उपरांत ताचेर सुरो घेवनूय हल्लो करपाचो प्रयत्न ताणें केलो. ह्या हल्ल्यान टॅक्सी ड्रायव्हराक माल लागिल्लो आसा. ह्या हल्ल्याचे नक्की कारण कितें तें अजून स्पश्ट जाल्लें ना. मात खंय तरी टॅक्सीच्या भाड्या वयल्यान हो हल्लो केला आसत असो अंदाज घटनास्थळी जमिल्ल्या लोकांनी बांधला. बाबा कितें जाल्लें आतां सांग. तुजें नांव सांग पयलीं. माझे नाव सुभाष पांडुरंग. कितें जाल्लें. तूं खंयच्यान खंय वयतालो. म्हापसा साकून हांव महिंद्रान वयतालो. आसनोडा महिंद्रा. हो पॅसेंजर एकटोच आसलेलो. आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडे केल्ले, पण तो नसताना तरी दुसरे भाडे घेऊन गेलो तो भागान. म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो. मग तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून. तो म्हणटा तो वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान वचूंक. कितले पयशे 900 रुपया. त्या टॅक्सीकारान सुद्दां ताका 900 रुपया सांगले. बरं बस या आड म्हणला गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो, ताका विचारलें तूं वयता जाल्यार. तो म्हणलेलो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो. घेवन गेलो. कोणाक मास्क बांदलेलो. कितले जाण आसले. एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव परसवाडा गेलो. तो परसवाडा म्हाका कितें म्हणलो, शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावलो. आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो. शिरसे पावतलो ते पेट्रोल पंप आहा एक खंय म्हटलें पेट्रोल पंप आहा. तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता. एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो वेटींग म्हटलें. म्हाका काय घेना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी, नाजाल्यार म्हणलें आमच्या हातार तेच 10 मिनटां जाय. बरें तितले पयले राव म्हणलें. सायडीक राव. तितल्यान म्हाका लगीन जालें. हांव लगीन भायर देंवलो. लगीन भायर देंवलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. हेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर हांगासर मारलें. हांगा मारिना बरोबर म्हाका घर जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार ना कोण ना ते कितें बरें पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलें. दुसरो तेणें मारलो तो म्हाज्या हांगा मारलो. आनी म्हाका हें करूंक लागलो. कोंडून लागलो. पळयता जाल्यार हेच्या कडेन सुरू आसा. सुरू आसा पूण हांव आतां भायर कसो सोडटलो हें करतलो. उगडलें रायट सायडीची म्हाजे. आनी दिसून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर. कसोच हें करना. भायर तरी तो हांव वचून भायर सरलो. आनी रस्त्यार आडवो पडलो. लोकांचे गाडयो आडयल्यो. हेज्या कडेन सुरो आहा म्हणून लोकांक सांगलें. हेज्या कडेन सुरो आसा आनी हो मारता. हो टॅक्सी हो महिंद्रान वचून हांव टॅक्सी ड्रायव्हर. हांव टॅक्सी ड्रायव्हर पळया तरी लोक सुद्दां थंय एक्सेप्ट जायना जाले. कोणूच जायना जाले. मागीर एकाची मोटरसायकल हांवें हाडयली. त्याची ओडून धरली मोटरसायकल. म्हटलें म्हाका मारता म्हटलें. गोंयकारांक म्हटलें तुमी पळयना जा वयता बरोबर आसा. मागीर 2-3 गाडयो बसी उबे रावले. आनी एकटो अंकल येयलो 4 व्हिलर घेवन. तो म्हाका खूब लागलो. अरे ताका कित्याक मारता. तेजे रगत येयले मरे. तुजे फुटले मरे. स्कोर मरे. ना म्हणटा पयशे खंय जास्त मागतात ते मरे. आनी जास्त पयशे मागूंक ना. तुजे कडेन जागूच करूंक ना. कांयच करूंक ना. मागीर पब्लीक जमली. तेन्ना मागीर कितें काय म्हटलें नखरे करूंक लागलो आनी आडवो पडलो. आमी पुलिसेक मागीर फोन. कसो दिसता म्हणजे कितले एजीचो भाव आसलो तो. भुरगो का जाणटो. जाणटो कसो आसा जाणटो कसो बारीकसो जाणटो. म्हण म्हाज्या फाटच्यान मारलें. बरें म्हाका दादागिरी करूंक मेळना न्हू. कितें आहलें आनी हातीन तेज्या. हातीन सुरू आसलो न्हू तेजे. ना गाडयेन बसतना बॅग आहले ओ कितें. ना हँड बॅग आसलेली अशी. हँडबॅग आहले. हँड बॅग कॅरी. आनी त्या बॅगान सुरू आसलो. हय त्या बॅगान आमी खंय पळयलो तो पयलीं. म्हाजें मारलो तेन्ना हांवें पळयला न्हू. म्हाज्या फाटसून मारला पळय तो पळय तेन्ना पळयला न्हू. गाडीन मारला. हांव स्टेरिंगेर बसलो. पुलिसांनी धरला ताका. जालें सगळें. ही गजाल जाली तुका सारकी 9:15 भितर ती. 9च्या भितर. 9:15. पुलिसांनी धरला ताका. धरला पुलिसांनी धरला. हेच केल्लो आसा. आपल्याक म्हापसा साकून महिंद्रा क्लब आसनोडा वचूंक जाय म्हणून. इतले
अशें सांगलें. पण तेका पळोवन तुमकां कितें अशें संशय आतां कांयच करूं येयना न्हू. आमी पॅसेंजराच्या हितून वयता, आमकां कांयच तें खबर ना. आतां तो मारूंक खंय येयल्लो खंय ते प्लान केलो. एक्चुली पयलीं ड्रायव्हराक आमचे ह्या लक्ष्मण म्हणून आसा तेजी गाडी व्हरून सोदतालो तो भागान भाडें घेवन गेला म्हणून म्हाजी गाडी घेतली. कितें हिंदी उलयतालो कोंकणी उलयतालो? हिंदी उलयतालो तो कोंकणी उलयतालो. ती दिसतालो की आउटसायडर काय गोंयकार गो? तसो कांयच दिसनासलो. कोणाक मास्क बांदलेलो. मास्क बांदलेलो कोणा? मास्क बांदलेलो. ओके. कितें तुमकां तुमच्या गळ्यांतले सरपळी बी कितें चोरूंक ना? ना तशें कांयच ना. आतां जर हांव जर आडोवप जर पडलेलो जर म्हाजो जीव गेलो जाल्यार म्हाका दिसता ते 100% तो सरपळी आनी हे म्हाका लुटपाचोच प्रयत्न करताले अशें म्हाका दिसता. कित्याक आमच्या एका ड्रायव्हराक तेणेन तो गेलो म्हणून म्हाका हे केला नाजाल्यार तेका एक्चुली करपाक जाय. लक्ष्मण ड्रायव्हर म्हणून तेका हे करता पयशात त्या वाठारांतल्यान कितें पुलीस बी वयताले का? कोण ना पुलीस कोण ना. म्हजें नांव लक्ष्मण नायक. हांव म्हापसा टॅक्सी कावंटर आनी हांव थंयचो प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट. आमचो सुभाष आयज सकाळीं कितें जालें आमी बशी कडेन आसले भाडें करताले आमी थंयसर. भाडें करतना एक तो डॅमेज टिचर म्हणून पळय थंयसर म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक म्हणपाक लागलो महिंद्रा क्लबान व्हरून सोडूंक जाय. हांवें बरें आनी ताका 800 रुपया सांगलें. ना म्हणपाक 800 रुपया आनी म्हणपाक लागलो आमी दोग जाणां आनी आमची लगेज जावं म्हणजे बॅगा. हांवें बरें हाडून 100 रुपया एक्स्ट्रा पडटले. ओके म्हणपाक नो प्रॉब्लम म्हणपाक लागलो या म्हणपाक लागलो. जालें तेच्यानंतर रावलो आनी परत म्हाजे कडेन या म्हणून आपूण म्हणपाक चायेची कॅन्टीन खंय आहा. हांवें कॅन्टीन खंयच्या तुका भाजी बी गावतली. हांवें भाजी बी गावची ना तुका च्या गावतली. च्या गावतली म्हणल्यार तो हांवें तुका बस स्टँडार भितर वच तुका भाजी बी सगळें गावतलें. बरें म्हणून येता म्हणपाक तूं राव म्हणपाक लागलो. बरें म्हटलें आतां आनी हांव चवथो आसलो किंवां आमची टीम फुडें हांव चवथो नंबराक आसलो. फुडले 3 गाडयो सुटल्यो. म्हाजो टीम येयलो. म्हाजो टीम येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता. हांवें आमची किंवां गाडी तुका ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण पडले. हांवें म्हटलें म्हाजो किंवां गाडी आमची किंवां आमकां किंवां वयचो पडटा. हांव तसो रावूंक शकना तुका. आमच्या फाटल्यान म्हटल्यार गाडयो आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक सुदेश म्हणून आसलो खटिकास. जालें तो हांव भाडें घेतलो आनी हांव गेलो. मागीर तो कितें म्हण तो येयलो ते सुभाष म्हणटा पळय आतां तो इन्सिडंट जाला पळय तो सुभाष म्हणटा पळय तो तेजे कडेन येयलो. तेजे कडेन येयलो म्हाका म्हणून महिंद्रा क्लबान. हांवें ताका सांगलेलो हरी हे भाडें आसा म्हणून नोड्या महिंद्रा क्लबान. ओके म्हणपाक लागलो. जाल्यार तो येयलो थंयसर येयलो आनी मागीर तेणी ताका सांगलें. आनी मागीर आमची कशी आसता किंवां कितें आसता तो सुदेश म्हणटा तो गाडी घेवन थंय येयलो तेजे कडेन ना आपणाक ही गाडी नाका म्हणपाक लागलो. नाका म्हणना पळय आतां कस्टमर आमचें कशें आसा कस्टमराची चॉयस. कस्टमर आमकां कितें सांगता तशें आमकां हें करचें पडटा. आमकां म्हणपाक लागलो त्या भाऊची गाडी जाय तेजी सुभाषा कडेन वता मागीर सुभाष म्हणलो बरें तेणी कितें सांगलें तो जाय की ताका घेवन वच. तेणी गाडी काडली आनी परत टर्न मारून तो वचून किंवां रावलो. सुभाष येयलो. सुभाष येवन ताका घेवन गेलो. आनी आमकां मागीर फोन येयलो की सुभाषे तेणी एटॅक केलो म्हणून सुभाष. मागीर आमी स्पॉटार घेतलो. तो पर्यंत पुलीस येवपा ना. तशें आमी तुमकां पयलीं सांगलां की गोंयांत क्रायमाचो जो आंकडो आहा हो दिसान दीस वाडत चल्लेलो आसा. बरेचशे क्रायम्स आमी पळयता गोंयांत कितें ना कितें घडतूच आसात. ह्याच कारणान लागून नॉर्थ गोवा SP अक्षत कौशल हेणें एक काल मिटींग घेतली आनी मिटिंगाचेर असो तांच्यान ठराव घेतलो की सगळे कडेन जे पेट्रोलिंग जे आसा पळय हें वाडोवपाची गरज आसा. पण अचानक जेन्ना आयज सकाळीं आमकां एक अशी खबर कळ्ळी की थिवी सिरसा हांगासर एक एसॉल्ट जालो एक खुनी हल्लो जाल्याची खबर कळिल्ली आसा. ह्या खुनी हल्ल्याची सद्या अपडेट अशा तरेन आसा की एक टॅक्सी ड्रायव्हर सुभाष सावंत हो म्हापसा टॅक्सी स्टँडार भाडें मारपाचें काम करता. जेन्ना ताका एक भाडें येयलें तेन्ना तो जें भाडें घेवन जेन्ना सिरसा थिवी हांगासर पावलो तेन्ना तो फाटल्यान पॅसेंजर बसलो पळय तेणें सांगलें की मातसो सायडीक राव की आपलो एक फ्रेंड आसा तोय आपल्या वांगडा येता म्हणून अशें सांगलें आनी ताका सायडीक घेतलो. सायडीक घेयना फुडें कांय वेळान जो सुभाष सावंत आसा पळय हो टॅक्सी ड्रायव्हर हेचेर अचानक फाटल्यान तकलेचेर वार जाल्लो आसा. हितून सुभाष सावंत जो आसा हो अनकॉन्शियस जावन पडलो आनी अनकॉन्शियस जावन पडल्या कारणान तेणें लोकांची मदत मागली. लोक थंय पयलीं काही लोक जे आसा हे थंय रावपाक तयार ना जाले तांकां कळोंक ना की कितें जालां म्हणून. तेच्या उपरांत काही वेळ जेन्ना गेलो तेन्ना सुभाष गांवकाराच्या मदती खातीर काही थंयसर लोक जमा जाल्ले. लोक जमा जाल्ल्या कारणान थंयसून कोलवाय PI विजय राणे हे थंयसून पास जाताले तेन्ना तेणें पळयलें की कितें प्रकार जाला पळय तो. कित्याक सगळे कडेन थंय गर्दी पडलेली आसा. गर्दी पडल्या कारणान जेन्ना PI विजय राणे थंय देंवले स्पॉटार पावले आनी तेंच्यांनी पळयलें तेन्ना तो जो एक्यूज आसलो पळय तो थंयच आसलो. सडनली ताका PIन धरलो आनी रोबोट आपयलो बाकीचे पुलीस स्टाफ जो आपयलो आनी ताका सद्या अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान घेतलो आसा. ताब्यान घेतल्या कारणान जो इंजर्ड आसलो टॅक्सी ड्रायव्हर सुभाष सावंत
हेका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सध्या शिफ्ट केल्लो आसा आनी तेचे सध्या उपचार चालू आसा डॉक्टरांनी आतां ताका फुडें GMCन रिफर केल्लो आसा कित्याक ताका सिरियसली तकलेक आनी फाटीक इंजर्ड जाल्ल्या कारणान जेन्ना आमी सुभाष सावंता कडल्यान जाणून घेता की नेमको प्रकार जाला कितें तेन्ना काही आमकां जी तेजे कडेन जें कितें घडलं पळय तें आमकां सांगलेलें आसा तेन्ना आमकां इतलें सांगलें की आपल्याचे तकलेर जो वार जालो आसा पळय एक व्हडलो हत्यार एक वेपन जे आसा हे वेपन घेवन सध्या आपल्याचेर वार जाल्लो आसा अशें ताणें सांगलां जे कितें तेजे कडेन घडलें जो तेजेर खुनी हल्लो जालो ते सगळे जे आसा आमी जो विक्टीम आसा सुभाष सावंत हेजे कडल्यान जाणून घेवपाचो सध्या प्रयत्न करया अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या एसॉल्टा बद्दल ह्या खुनी हल्ल्या बद्दल जे आसा पळय ती दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.